पवित्र आत्म्या रोसनारा आनगे कृपेची भांडारा बोन ई काळजां तुजी रोसना हे कोर आमकां तुजी तेंपलां दाळ तुज्या आत्म्याक आनी सगळें नवें जावन येतोलें आनी संवसाराचे रुपूच तूं नवें करतलो प्रार्थया देवा आमच्या बापा तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मनां उजवाडायलीं आनी ताका तुज्या जिविताची गुटाची ओळख दिली ते आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची पुसवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन म्हजे देवा म्हजी भेट जावन आसा म्हज्या काळजाची दूख आनी दुखीन बरले आनी खालते काळीज तूं मानून घेताय म्हज्या देवा हांव तुका सत मानतां हांव तुजेर पातयेतां सर्वय वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां सगळ्या म्हज्या आत्म्यान सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बोडान तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधाच्या काळजांतां दूख दवरता म्हज्या पातक्याची काकतकोर आमेन बाप सबाच्या दिसाबा पासत आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवी जावं तुजेर आज आमकां येवं तुजी कशी सगळ्यांत जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोगशिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरयले सर्वेश पोटताय सास्त्रे मदीर सदैव आनी सदैव तुजो पूज येसू बाकी तेरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन तुज्या आश्रया काल आमी लेखता हे भाग्यवंती मारिये देवाचे बेपरवात करूं नाकाय आमच्या मागण्यांची आमच्या गरजांनी पूण निवार आमकां सर्वय बिगडांतली हे अनुनवती आनी भाग्यवंती आंकवारी शाश्वत आदराचे माये तुजे नांवूच घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान भरता मोगाले माये म्हाका मोसत कर हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक मोगाले माये म्हाका मोसत कर हांव केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना सांग मोगाले माये म्हाका मोसत कर निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड ताळण्यांनी मोगाले माये म्हाका मोसत कर हांव पातकांक पडल्यार त्या निर्भयांतलो बेगीनचे बेगीन उठूंक मोगाले माये म्हाका मोसत कर पातकाची सुमय सोडून दिवंक हांवें सगळ्या बोळान वावरूंक मोगाले माये म्हाका मोसत कर संवसाराच्या भ्रवण्याक खोट्या इश्टांक पोजद्या पुस्तकां आनी चलचित्रांक आमी धीर घेवन पाठी करूंक आनी ताचे कडसून पयस रावूंक मोगाले माये म्हाका मोसत कर सोबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमण्याचो सक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाळूंक मोगाले माये म्हाका मोसत कर
कोष्ठ उपद्रवमुदे सुस्तिकाइन देवाचे कुशी राजी जाऊं मोकले मय मकम सुत कोन पिडेंद अंतुकीन दुर्बलकाइन अन्याकांतां मोकले मय मकम सुत कोन मोन बुद्धुन देवाची पुरतुं आवेन डिसंडिस पाटी रावना साऊं मोकले मय मकम सुत कोन सदांस आवेन तुझो मुख अनि सेवा करूं अनि तुझो आशीर्वाद मागूं मोगले मय मका मसूद कर एरांग तुझा मगा सेवेची अंतुजो आधार मगचे वाटीर पावुंक मोगले मय मका मसूद कर मोरण लागी पावतोच या सासनान भितोर स्वतंत्र गोडीर मोगले मय मका मसूद कर मुझी निमणी गोडी पुरियान आवे निमनो सुस्का सुडू पुरियान तू मुझी जतन कर मोगले मय मका मसूद कर आमचे पासून माग ये शाश्वत आदराचे मय क्रिस्तान बसायला ते आमका फाहो सांचा प्रार्थिया सर पवित्रा आणि काकुसरा देवा जणे मुंशा कुडाक आदा दिवचे पासोत निर्मिलाय अंकवार मारी एक जा आवय तुझ्या क्लास पुताची ती आम्ही प्रार्थुका प्रार्थना तुझ्या मागण्या वरवी आम्ही पातक्यांचो असो वाईटांक आणि करूंक तुझी सेवा निर्मळ काळजान त्यास क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आमेन नवीनाची मागणी सगळ्यांनी म्हणूया शाश्वत आदराचे मय पोडे मका एका निरपोर त्या पत्याक तुझ्या पाया लागी हांव प्रार्थना तुका आणि तुझे दवरता सगळो म्हजो विश्वास एक आकुलचे मय दुसरे कोर म्हजे हांव आयकता सगळ्यांनी तुका पासरणी आशया आणि बरबसया पत्याच्या जा तोर म्हजो आश्रो आणि म्हजो बरवासो पाव म्हाका मोगा पासो जेजू क्रिस्ताचे उगोर तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आणि आपल्याकूच पटयता तुका तुजो सासूचो साकोर कसो हांव आशिर्वाद आणि आर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन ओ विश्वास तुजे जाय कादरी जशें हांव सत मानता म्हज्या सासणाच्या सर्वसांची पोटा जाते पावटी आदी निर्भाग्य जावन पडलो कित्याक हांव तुजो उलो केलो ना हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जोयत व्हरतलो हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकाचे तारणेन तुजो आदार मागना जायत म्हूण आनी इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो हो तर वर्तता उपकार जो मागता तुजे ताईं आणि हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केदना म्हाका तो मेळूंक ओदीक करून एमकोणाच्या चौकेचे वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका ए माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराची माये दिमी नाका हांवें सांगूंक म्हज्या देवाक आमेन शाश्वत आदाराची माये नमान मुरे कृपेन मुरले सर्वे स्फोर्शताय सा अस्त्रे मदे एंड सुदय वनिस दट इज अपु जेसु भगवती मरे दवचे मय अम्मा बापिया कथे वेति कोर आता नियम चा मन चा वला रमे शाश्वत अदरचे मय जबुरक्या पसुद मा नमान मुरे कृपेन मुरले सर्वे स्फोर्शताय सा अस्त्रे मदे एंड सुदय वनिस दट इज अपु जेसु भगवती मरे दवचे मय आणि सुदैव तुझो पूज येसू भाग्यवंती मरे देवाचे माई
आम्हा आपल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन भाग्यवंती मरिये आदार दी ओदृश्यांक संपुरल्यांक मजत कर अस्कोत काळसांच्या माग पोरची पासून ज्या शरातीन देवाच्या मुणेराची विनोद कर सगळ्या देवा पिठरल्या अस्थिऱ्यां पासून फावो कर तुझो आदार सगळ्यांक जे मेकता तुझो सासूचो आलाशिरो तुका केले आमचो आसरो ए सायबिणी आता दिनार कोसांक आणि तुकी कोथिनी प्रार्थुया ए सुमिया जिजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारियेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अवजपाचे रूपकारांक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोल तुजे सरवणीचो तुजो जियेता आनी राजभूत उलयता सासूच्या सस्ना ए भू कोणवाडे अंकवार मरिये उगडासर जी कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलो तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मोसोद सोदूंक गेलो तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना ह्या बरवाशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येतां हे अंकवारीचे अंकवारे माय म्हजे तुजे सोदचे हांव येता हांव पातकी आनी दुखेस तुजे मुखार उबो रावतां हे देवाचे पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपरवा करूं नाका पूण दया करून ते आयकून घे आनी फळादीक कर आमेन ए काकुसरा सुमिया जेजू गणीत आसले काकुतीन आनी शेवट आसले मोगान अजपाच्या आल्तरावेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सरोपुऱ्यान तुज्या दुलोब दळपणान आमची मोती गिनण्या वयर तुजी सत्या चलय तुज्या बोल्या मोगान आमकां शिगुणांची वाट टाकूंक शिकय आनी तुज्या तोर बळान सगळ्या कोणिश्यांतली आकातांतली आनी पातकांतली आमकां निवार ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे तांय आनी तुज्या सांगता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवन देवस्थानांत सरकार भोगूंक तुका सासणेच्या सस्तांक वो करून आमच्या पिडेवंता पासत मागूया आमच्या घरांत पिडेंत आसात जावं हॉस्पिटलांनी ह्या दुयेंसाक लागून सोंसतात तांचे पासत शाश्वत आदाराचे मायेन तांचे पासत विनंती करूंक आमचो आदार सुमियाचे नांवान सुमिया म्हजे मागणे आय आनी म्हजे हृदय तुजेशी पाव तुम्ही आसू तुमचे ताई आनी तुमच्या आत्म्यात प्रार्थुया प्रथम तुका सुमिया देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनुभवन आदरान भाग्यवन सदांच अंकवार मरेच्या ती निवारूंक ह्या काळाचे कोणेंतली आनी भोगूंक पावूंक सासणचे दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन Saint Jerome was born around 342 AD. He was well educated in his youth, but also a free-spirited young man. He rejected his Christian upbringing to behave as he pleased. Knowing his behavior was wrong, Saint Jerome often visited the catacombs of the martyrs in Rome. The haunting crypts eventually scared him into behaving better. He reformed his ways and was baptized in 366 as a young man. Jerome was attracted to the monastic life and began traveling, visiting cities in Italy, Gaul, Greece, and Egypt, as well as the Holy Land. He settled outside Antioch for a time
and tried to live as a hermit for a few years. Jerome was widely renowned for his intellect and skills at translation. The church continually asked him to become a priest, but he refused, preferring to remain aloof from politics and to live as a monk. Eventually, Jerome was ordained, with the promise that the church would allow him to pursue his own practice of the faith. Jerome was also known as a historian. He visited Rome in 382, and Pope Damasus forced him to stay and serve as a secretary. The Pope set him to work on translating the Bible into Latin. After Pope Damasus died, Jerome was free to return to the Holy Land, but he continued working on the Bible. Several holy people assisted him, including Saint Paula, who served as an aide and a friend and helped him establish a monastery in Bethlehem. Jerome wrote letters arguing details of the faith. He corresponded with several people who would later become saints themselves. Jerome's translation of the Bible became the Vulgate, which today, 1600 years later, remains the standard Latin translation of the scriptures. He once remarked that ignorance of scripture is ignorance of Christ. Jerome died in 420 AD and was subsequently canonized. Saint Jerome is often depicted with a lion and sometimes an owl. His feast day is September 30th, and he is the patron saint of archaeologists, Bible scholars, librarians, students, and translators. Thank you.
Zion Koruneya Deva Moga Gaya Talo Ubaneya Baba Puta Katmyan Zion Koruneya Deva Moga Gaya बाबा जे अनुपदा जे अने पवित्र आत्मा जे नावे आमेन आमच्या देवा बापा जी अने आमच्या स्मया जीजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो मगळ बाबनो आईज पवित्र सभा भाग्यवान जेरोम आजी परब समरमता आम्ही जाणू जेरोम ज्याचे आम्ही इलेक्शन जीवित पडेला हंगासूर मगळ बाबनो देवाच्या उतराच्या मोगान पडलो आणि घेतलो की त्याने देवा चित्रापासून आपले आख्यान जीवित जुरवले आणि आयज व्हडल्यांतली व्हडली ताणी एक कंट्रिब्युशन आमकां केलां तें म्हणल्यार जो बायबल हिब्रू भाशेन आशिल्लो तो लातीन भाशेन ताणी ट्रान्सलेट केलो आकोच आनी कित्याक ताका देवाच्या उतराचो खूब मोग आसलो तर आयज जेन्ना जेसू शिव भोवतमानांत आपल्या पाटलादारांक एक चॅलेंज कशी करता कित्याक ते म्हणटात आमी तुजो पाटलो कोतिल्ले हांव म्हजो पांय बरो ना म्हजो पांय मोतकूच पूण जेजू ताका मुगळ बाब न्हू म्हणटा कोल्यांक दोली आसात पूण मनशाच्या पुताक हे भाशेन दोली ना म्हणजे म्हज्या जिवितांत जायते कोश्ट येतले कोश्टांक विश्वासी रावात कोश्टांक लागून तुमी फाटीं रावं नाकात दर्शनो देवाचें उतर पाळपाक आमकां जायती संदी मेळटा पूण जायते कोश्टूय आसात तर आमच्या जिवितांत येस देवाचे उतराची विस्वास करूंक सदांच ताचो पाठ करूंक सगळ्या वेळार जेजूचो आमकां आमी संताची कृपा मागूया आनी मिसान पावती परी वांटेकींचे खातीर आमच्या पालकांचे दूख धरुया ज्या वेळार जेजूचो पाठलाव जेन्ना म्हजे सोबे सगळें बरें चलता तेन्नाच ताचो पाठलाव केला पूण जेन्ना कोश्ट आडकोळ येयले तेन्ना ताचो पाठलो करूंक हांव विसरलां वो फाटी सरलां दुबावलां देवा लागीं भक्षणी मागया देवाचे भक्षणी दाखोवन सगळीं म्हणया हांव पदकी देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो विचारून सांगता मनांत चिंतून तोंडान विचारून वायट आदर आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान अमोसो प्रात अमोसो प्रात अमोसो भुगड प्रात हे पासो भाग्य सदांच सांगवा मरी सगळ्या दुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस पुरा देवा लागीं विनंती करून म्हण प्रार्थना मागता सर प्रभुदा देव आमची कागद करू आनी आमची पातकां बोगसू आमकां सासूच्या जिवितांत पावूंक आमेन सुमिया काकुत कोर सुमिया काकुत कोर क्रिस्ता काकुत कोर क्रिस्ता काकुत कोर सुमिया काकुत कोर सुमिया काकुत कोर एमी सावाईज रीब कुतिनो यमच्या भुरग्या पासो पेटयता आयज तो आपलो वाडदीस समृद्धा देवान ताचेर आशीर्वाद घालूंक तशेंच दुसरी जी आपलो वाडदीस आनी आपल्या लग्नाचो दीस समृद्धा देवान ताचेर आशीर्वाद घालचो आनी आयज ह्या म्हयन्याचो निमाणो दीस देवाक वाखाणूया जायती बणी बोरी जिणी आमकां देवान फावो केली फावो तो पावस आमकां दिलो कित्याक आमी जाणा पावसाचो थेंब हो म्हयनो आतां सोंपता पावसाचो काळ आनीक देवान आमकां राखली पोकुर्णी पिडींतली आनी शाश्वत आदाराचे मायेचे विनोणीन ह्या व्हायरसांतली जी कोण पिडींत आसात पोकुर्ण हॉस्पिटलांनी कश्टतात तांकां बेगीनूच पोरी करूंक तांचे पासत मागूया प्रार्थुया देवा आमच्या मोगण बापा भाग्यवान जेरोमांक तुज्या यादनिकाक पवित्र पुस्तकाची गोडसाण तुवें चाखूंक दिली आनी ह्या तुज्या उतराचो कोतकोतीत मोग ताज्या काळजांत पेटयलो हेंच तुजें उतर जावन आमच्या बुकेल्या आत्म्याक सुबामपणान पोसून आमच्या ताणेल्ल्या काळजांक जिवें उदक आमच्या जिणेच्या रस्त्याक पोजवळीत उजवाड आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ताचो खरो देव तुजे सभेन पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजभोज उलयता सासूच्या सस्तांक आमेन
जॉबाच्या पुस्तका वेले वाचप. जॉब हे भाशेन आपल्या इश्टा कोडे उलयलो, खरेंच तुमी सांगता तशेंच तें, हें हांव जाणा. देवाक फुडो करून मनीस कितलो जिखतलो, ताचे कोडे तो विवाद करूंक सोदीत जाल्यार ताच्यान हजारांतलें एका प्रश्न पर्यान ताचे जबाब दिवंक जावचें ना. गिन्यानान संस्कार पदवेन सोरबोलीश ताका फुडो करूंक कोण उबो उरला? दोंगराक तो तांकां कळनासतना एके सुवाते वयले दुसरे सुवातेर वता. तो रागार तेन्ना तांकां खाला आपटिता. तो प्रितम हालयता आनी ताचे सगळे खांबे थोथारावन ताच्या जागावेली तिका उखलून काडटा. तो हुकूम घालीत जाल्यार सुर्याक उदेनासतना रावता आनी शिक्को मारून नखेत्रांक तो बंद करता. ताणें एकल्यानूच अंतराळ मोडून विस्तारली आनी समुद्राची उंच ल्हारां मोस्तून दवरलीं. स्पोश्ट रिशी आनी श्री क्षीर क्रिस्ताका आनी दक्षिणेचीं नखेत्रां ताणेंच केल्यांत. ताची कर्तृत्वां श्रेश्ठ वर्ती, लेखा गिन्याना वर्ती. ताची विजमितां मापां मेजपां भायलीं. तो म्हजी कोशेची वेता तोरी म्हाका दिसोना. तो फुडें वेता आनी म्हाका कळच ना. तो कित्याक काडून व्हरत जाल्यार कोणाच्यान ताका आडावंक जायत? वो तूं कितें करताय अशें कोण ताका म्हणत? अशें तर म्हज्यान ताका कसलो जबाब दिवंक जायत? वो कसलीं उतरां ताचे मुखार उलोवं? हांव निरअपराधी म्हूण समजत, पूण उलोवन म्हाका फायदो कसलो? कित्याक जाका हांव उलो मारतां तोच म्हजो नितीदार. हांवें ताका आपयलो आनी ताणें जबाब दिलो जाल्यार तो म्हज्या ताळ्याक कान दितलो म्हूण म्हाका कशी खात्री आसत? देवाचे उतोरे. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब, म्हजें मागणें सर्वेस्वरा तुजे मुखार पावून दी. सोगली म्हणया, म्हजें मागणें सर्वेस्वरा तुजे मुखार पावून दी. दिसभर तुका उलो मारता सर्वेस्वरा, तुजे मुखार हात जोडून रावता. मेल्या खातीर तूं कितें विजमितां कोत्तोलोय? मेल्याच्यो सावल्यो उठून तुजी तुस्त करतल्यो कितें? जबाब, म्हजें मागणें सर्वेस्वरा तुजे मुखार पावूं दी. फोंडान तुज्या बोलेपणाची खबर कोण करता? निसणटोनाच्या जाग्यार तुज्या विस्वासीपणाची गजाल कोण करीत? कालोकांत तुज्या विजमिताची ओळख आसा कोणाक? नरकांत कोणाक आसा तुज्या प्रमाणीकपणाचो उगडास? जबाब, म्हजें मागणें सर्वेस्वरा तुजे मुखार पावूं दी. हांव तरी तुका उलो मारतां. सकाळचें म्हजें मागणें तुजे मुखार चोडटा. कित्याक म्हूण तुवें म्हाका सोडलाय? कित्याक तुजें मुखामोळ म्हाका लिपयता? जबाब, म्हजें मागणें सर्वेस्वरा तुजे मुखार पावूं दी. उद्गार. सगले नुकसान सोगोड ओलशीक फकत जेजू म्हजी गिरेस्तकाय. ताचे भितर रिगून रावूंक
कालीज मजे आशोन मागता सर्वेस्वर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सव्य आसूं लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोमिया ते वाटेन चलता आसतना कोण एकल्यान जेजूक म्हणलें तूं वेशी तुयेंसर तुजे फाटल्यान हांवूय वेतलो जेजून जाप दिली कोल्यांक दोली आनी वाऱ्यावेल्या सुकण्यांक गोंठेर आसात पूण मनशाच्या पुताक आपली तकली तेंकोवंक खुंयसरूच जागो ना दुसऱ्या कोण एकल्याक ताणें म्हणलें म्हजे फाटल्यान ये पूण त्या मनशान म्हणलें पयलो वचून म्हज्या हांवें म्हज्या बापायक मातयेक लावंक म्हाका रोजा दी पूण जेजून ताका जाप दिली मेल्ल्यान ताणें आपल्या मात्याक लावं दी पूण तूं वच आनी देवाचें राज पुरगट कर आनीक एकल्यान म्हणलें सायबा हांव तुज्या फाटल्यान येता पूण घरो आसा ताका म्हाका पयलें सांगून येवं दी जेजू ताका सांगलें कोणूय नांगराक आद घाले उपरांत फाट्यान बळोन पडयता तो देवाच्या राजाक उरतो न्हय जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाकानी तुका क्रिस्त मुगळ बाबू एके फिरगुजीन दोग जावन पाद्री रेतीर प्रीच करपाक गेले आनी रेतीर प्रीच करतना कोणूच लोक ना भोव थोडो लोक आनीक हे लोकांचे एटिट्यूड पळोवन म्हणजे लोकांक सारके इनडिफरन्स लोकांक देवाच्या पासून पडोंक वचूंक ना हें पळोवन ते दोगांय निरशेल्ले दे वर डिसअपॉयंटेड आनीक कितें करतात ते सोडटात रेतीर करपाचे बंद करतात आनी ते डिसायड करतात इदर वी स्टॉप ओ वी कंटिन्यू लेट अस डिसायड पूण एकलो पाद्री म्हणटा तातूंत मदलो वी वील प्रे वी वील डू पॅनन्स वी वील फास्ट फॉर दीस पीपल आनी भाशेन सांगून मगळ बाबू न्हू ते एका दोंगरार वेतात मागणें करपाक आनीक दोंगराक गेले आसतना लोक विचारतात खंय गेल्यात ते कित्याक ताणें रितीर बंद केलो आनी तेन्ना आसतना कोण एकलो लोक ताका सांगता ते तुमकां लागून गेल्यात कित्याक कोणूच रितीराक ना आनीक ते वयर मागणें करपाक गेल्यात आमचे पासत मागणें उपास त्याग करपाक गेले तुमची काळजां बदलूंक आनी आयकून मुगळ बाबू जायत्यांनी आपलें मन बदल्लें अशें म्हणटात जायतो लोक रितीराक परतून येवंक लागलो ताका आपयले आनी भाशेन रितीर ताणें परतून सुरू केलें आनी हे भाशेन जायत्या लोकांची काळजां बदल्ली आनी देवाची कृपी कृपा त्या गांवांत आयली सो इतलो एकलो मनीस जावन आसा सेंट पीटर ममेय पीटर मारिय ममेय हो जावन आसा फावंडर MSFS फादर जो आसा तांचो आयज तांचो गोडणेचो दीस टुडे इज द फीस्ट डे ऑन दीस द सोसायटी वॉज फावंडर्ड आनी अश्यो म्हणटात जायते पावटी मुगळ बाबू न्हू ह्या भक्ताच्या जिवितांत पीटर फादर पीटर मारिय ममेयर हे भाशेन जायती चॅलेंजीस येताल्यो बट ही वूड नेवर गीव इन ही वूड नेवर बाज जायत्यो आडकोड आयल्यो पूण केन्नाच तो हे भाशेन कोणूय सोडल्यार पासून तो म्हणटालो सोडून दी बट आय वील स्टीक आय वील रिमेन हियर आय वील इवन इफ आय एम एलोन आय एम नॉट अफ्रेड बिकॉज गॉड इज दे वीथ मी मुगळ बाबू न्हू आमी जाणां देवाचो जेजून पासून म्हणलां म्हजो पाटलाव तुमी सायबा सायबा म्हणून तुमी सगळे तयार आसात पूण जेन्ना म्हजी खुशी करपाचो वेळ येता तेन्ना भोव थोडे आसात देर आर मेनी हू वील कॉल मी लॉर्ड लॉर्ड बट इट वेट कम्स टू डू माय वील द वील ऑफ माय फादर ऑफ फॉलो माय वर्ड देर आर व्हेरी फ्यू ऑफ आनी आयज जेजू मुगळ बाबू न्हू ते मनशांची आमकां एग्जाम्पल दिता थ्री पीपल हू वॉन्ट टू फॉलो जिजस बट दे गीव देयर ओन एक्सक्यूज पयलो म्हणटा मुगळ बाबू न्हू म्हाका तुजो पाटलो करपाक जाय आनी जेजू ताका कितें म्हणटा इफ यू वॉन्ट टू फॉलो मी यू हॅव टू हॅव हार्डशिप्स माय लायफ इज नॉट
फूल ऑफ कम्फर्ट्स सगले तुका सोंपेपण मेळटले म्हूण समजूं नाका कित्याक म्हाकाच पयले सुवाते रावत्या रावपाक घर ना तो म्हणटा कोल्यांक दोळी वाऱ्या वयल्या सुकण्यांक गोंठेर पूण मनशाच्या पुताक आपली तोकली तेंकूंक लागून जागो ना कित्याक म्हूण सुतालो दे वील बी हार्डशिप्स माय लायफ इज माय टिचिंग्स आर नॉट वील नॉट गीव यू कम्फर्ट समटायम्स दे वील डिस्टर्ब यू तुका उचांबळ कोत्तरी पूण तुवें भिवपाची गरज ना धर्मगड बाबून आमी जाणो जे कोण मिसांवाच्या गांवांनी वेतात ते कितले तांकां आडखोळे आसात आनी ह्या दिसांनी जेन्ना सोंबेपणीन जेजूचो आमी खबर पुरकडूंक जायना मिसांवाच्या गांवांनी असल्या गांवांनी मुगळ बाबुंडो जीव रिस्कार घालून पासून आमचे मिशनार काम करतात दुसरो मनीस मुगळ बाबुंडो म्हणटा सायबा म्हाका तुज्या पाटलो करपाक जाय पूण म्हजे बापायक पयले सुवातेर तो जिवो आसा तो मोतकूच हांव येतलो आफ्टर हीज डॅथ ओन्ली आय वील कम सो ही वॉज लुकींग फॉर कन्विनियन्स आनी जेजू तूं कितें म्हणटा ताका ओके कित्याक जुदेवांच्या चाली प्रमाणे तुजो बापूय मोत्तकूच आनी सगळे प्रॉपर्टीचें जें कितें आसत तें सेटल करतकूच तुवें हे भाशेन कोणाचो पार्टनर करूंक जातालें आनी जेजू म्हणटा तें बरें आसा पूण म्हजें काम पयलें करपाक जाय तूं तें कर तुजें सगळें प्रॉपर्टीचें मॅटर आसा तें सेटल कर पूण देवाचें राज पयलें पुरगटूंक जाय आनी आमी जाणा मुगळ बाबुंडो जरी तर जेजूचो पाटलो करूंक जाय तुका आनी कसलेच दास्ती आसूंक फावना म्हजो बापाय कितें करता म्हजो आवय कितें करता म्हजे प्रॉपर्टीचें कितें जातलें आमी जाणा हांव कितल्या सांताच्या जिवितान आमी पळयता आनी तिसरें मुगळ बाबुंडो तिसरो मनीस म्हणटा सायबा म्हाका तुजो पाटलो करूंक जाय पूण घरां आसा ताका म्हाका सांगूंक जाय ही वॉज डिस्ट्रॅक्टेड आनी आमी जाणा मुगळ बाबुंडो इफ यू आर फॉलोइंग जीजस वीथ डिस्ट्रॅक्शन्स यू कॅनॉट फॉलो हीम हें आमी पळयलां जेन्ना ह्यो पांच चार तरेच्यो मात्यो आसात बियां आसात जायतीं डिस्ट्रॅक्शन येतात कांटे येतात आनी कांटे ताका चेपून दवरतात सो इफ यू आर डिस्ट्रॅक्टेड वी वील नॉट एबल टू फॉलो जीजस ह्या दिसांनी हांव पळयतालो मुगळ बाबुंडो कितलीं जाणां आमी हे भाशेन मिसाक येता जावं आयतराचीं जावं दिसपोटीं बो करून जीं एबव 10 ओ बिलो 65 आसात तीं कितलीं जाणां आसात आमच्या गांवान बट दे आर दे वॉन्ट अ व्हेरी कम्फर्टेबल लायफ एज पोप हॅज सेड ऑनलायन मासीस कॅनॉट रिप्लेस द इन पर्सन मास ओ द रियल मास ऑनलायन मासीस ओर ऑनलायन मासीस व गिवन फॉर अस एट द टायम वेन दे वॉज मोर डेंजर पूण आतां आमी सगळे मुगळ बाबून लोक कितें सो आम वी हॅव टेकन प्रिकॉशन्स पूण लोक कितें करता सगळे सुवातेर वेता पूण न्हय इगोजीन न्हय इगोजीन न्हय देवाचें उतर आयकपाक आनी आयज आमकां बागीवन जेरोम हो जावन आसा ओन्ली देख जेरोम मुगळ बाबून लोक खूब शिकलेलो मनीस आनी देवाच्या उतराचो ताच्या काळजांत इतलो मोग वाडलो की ही स्पेंड हीज लायफ इन अ केव देसी ही वेंट टू पॅलेस्टायन ही सॉ द लायफ ऑफ जीजस देर एन्ड ही स्पेंड हीज लायफ इन अ केव रिफ्लेक्टींग ओवर द लायफ ऑफ जीजस एन्ड रायटींग ट्रान्सलेटींग द बायबल इन लॅटीन हे भाशेन उपास करून हे भाशेन मागणें करून मुगळ बाब ताणें हें लॅटीन भाशेन आमकां बायबल करून दिलां दो डॅट्स वाय ही इज कन्सिडर्ड एज वन ऑफ द ऑथेंटीक ट्रान्सलेटर ऑथेंटीक इंटरप्रेटर ऑफ गॉड्स वर्ड कित्याक ताच्या जिवितान देवाच्या उतराचो खूब मोग आसलो तरेशान होच मोग आमच्या जिवितान आमी अणभोवंक देवाचो आनी देवाच्या उतराचो मोग आमच्या काळजान आमी घोट करूंक आनी सगळे वेळार ताचो पाटलो करूंक आमकां आमी सांग देवाची कृपा मागुया अशें आसा Deva utso ami ketla taka ami sabab dila sabab saundi
जिवेताचो मोगान केले बेटवनेचो बापा तुझे उतर माता मोगान तुका जिवेत वम्ता बापा तुझे उतर माता मोगान तुका जिवेत वम्ता मुझे बाब दी हम बलिदान सर पवित्र देवा बापा मानता तो स्लेन सामण मागान ये तुम्हारे बलिदान अपने मनाकारी मोहिमेक हम आखी पवित्र शुभेच्छा देवान सर्वेस बोल मान घेऊन देवा बोरत्या देवा आमच्या सुगीचे बापा बागेवन जेरोमाची देख घेऊन तुझे उतर काडसान बाळगून आणि मोतीन निहाळून सुरवणींची बोली तुका भेटूंक आमी दिसान दीस उदीक आयतीन जावं आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी सर्वेस फू तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां भरुया आमी ती सर्वेस प्रार्थना माता सर्वेस्वराक आमचे देवाक दिन वासूया वर्षामी करून फावो सर्वेस्वरा पवित बापा सर्व पवित्रा आणि शास्त्रीय देवा सर्व काळी आणि सर्व ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो निशीचो आणि आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ गुणांच्या दादल्यांक आणि बायलांक उपजवून दर एका काळात तुम्ही तुझी पवित्र सभा नव्या बळान सफोल करताय तुझ्या विश्वासी मोगाचे तूं ताका गोवाय करताय तुजे सरवणीचो फोड आमकां लाभच्याक तांचे उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दिता निरंतरी देखून सगळ्या लिडुदान भक्तां सांगाती संरसान तुजी स्तुती आमी पुर करता पवित्र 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 दोळ्यांचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आणि संसार भला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा करो तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक देडून इंदेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजूर क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश मरोन ससून गोंयच्या आदी तेणें उणो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परेन जेवणाचो सणे काळच घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज कियातनांतल्यान पेयात ही म्हज्या रगताचे काळज नवे आनी सासणीक करडाचें हें रगत पातकांचे भोक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज तुमचे पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासा खोरात आमी तिसरो जबाब दिवन बाबाचो कूट पुरगटुया तुज्या कुर्सा आनी पुरजपणा पुरवी तुवें आमकां सोडली सुमया संवसाराच्या सुरमंडळा आमची सुरवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुरो जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करतां आनी अजिविताचो उंडो आनी सरमणची काळस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या दुखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रोग शिवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्मा बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्वराक तुमीचेर बेस्तारले तुजे पवित्र सभेज उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगन बापा फिलीप तेणी आमचे गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवपणाचो बरवासो दर मेल्ल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टाकोती हिमरण समेस्तांक तुजे पोजवडीत तुमकां मोड पडूंक फावो कर हांगा एकठांय जाल्यार आमच्या सगळ्या बाबांचेर आशिर्वाद घाल तांचे दोया कोर म्हूण आमी मागता अशें अंगवा मरे देवाचे माये सांगाती तिचे पोती बागीन दुजे बागीन दोनबुता आनी सर्व पाडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणीच्या सुखांत आमकां वांडो दी ताचे सांगता तुजी उमेमा गांवक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता पुरवी
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तीन पवित्रात्म्याचे एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व बंधन आणि वैभव तुका शासनाचे आसतान आमीन. आमच्या जिवितांत सदांच आमी देवाचे पदवीचेर पातयूंक आनीक देवाच्या उतराचेर पातयून तीरपण सांबाळूंक आनीक भोव करून जेन्ना आमची मागणी आमी जाणां देव आयकना आमी म्हणटा तरी पूण त्या भावार्थान हें मागूंक धीर सोडिनासतना सगळीं आमची मागणी ह्या वेळार आमचे बापा म्हणटना देव बापा खूब आरुया. आमचे बापा सोडिच्या तुजें नांव पवित्र तुजे राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक तशी आमची पदकां बघूस आनी आमकां ताळलें पळोवं नाका पुनवाईतली आमकां निवार सर्वेस्पर असं वाड्यांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सोबसकी आमकां दी सुखी जसकाक आनी आमच्या सरबंडरान जेजू क्रिस्ताच्याणेक आमी बरवाशेन उतरेकता तर आमकां तुजे दाक आकृतीन सर पदकांनी सुटय आनी सर वाकतांची वाटाय सुमिया जिसा तुवें तुज्या दुर्मुद्रतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळतेचे दिसकाल आनी तुजे कशेंय प्रमाण तिका शांती दिवन तूं तिका एकपटान सांबाळ जो जियेतान राजपूत उलयता सासणाच्या सासनांक सुमयाची शांती सदां काल तुमची सवय आसूं तुमची सवय आसूं एकामेकांक मुखान शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटलेले आमची काकुतकोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटलेले आमची काकुतकोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटलेले आमकां शांती दी. सुमिया जरपिसा तुजी कुडून रोखत हांव शिंग वता ती म्हजे जोडटी आनी कासडेन जावं पूण तशी काकुतीर म्हजी आत्म्या तशेंच कुडीक भलायके नको दिवं हो जन आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक आमकां ताच्या उतराचेर विस्वास धरूंक आनी शेवट पर्यंत ताच्या उतराक विस्वासशीर रावंक आमकां उलो करता तशें जेवणां तुमी सगळीं हांगा सरकल्यान दिस भागी म्हज्या जेजू भोव पयस संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजे भोव उमोलीक मास रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेले पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा तुजे सोशिल्लो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन. कोवीड 19 पिराय सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें दयाल देवा सगळे रोजनी तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती वेगीनूच नोपयत कर ही पिडा जाल्ल्यांक पिकोवणी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती गोठाय दी सोदपूस कोत्तोल्या वयजांक हे पिडे आड झुजूंक वेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल पडचे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ताक आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. प्रार्थया सासूचे देवा भाग्य जरोमाच्या समारंभा सुमियान तुज्या उतरान आनी तुज्या पुताच्या मास्तार रोगतान तुवें आमकां बापायपणान बापाय मोगान पोसलीं ह्या पोसण वरवीं तुजें उतर भक्तीन मनान घेवंक आनी ताचे प्रमाणे ह्या संवसारांत आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आमकां सुसुडीत कर अशें सासूच्या जिविताक आमकां सलामती पावय हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सिम्या वरवीं आमी फाल्यांतान आमी तेर्साचो म्हयनो सुरू करता तर जे भाशेन सांगलां तेस आमी कोत्तल्यांव साडे स वरांचेर हांगासर सकाळीं
आनी उपरान फाल्यां थर्सडे म्हणजे ओदें ओर आसतले म्हणजे तेस जाले उपरांत सुमार मेवता ते भाशेन आमी इल्लोसो वेळ ओगेपणां जेजू बराबर पोवळी संस्कारांत आमी सारतले आनी उपरांत मीस येतले 7:15 आनी तुमी बी कोतकोत्यान तेस तुमचे गारणी करचो सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सपद देव बाप पुत्र आनी पवित्रात्मा तुमचेर आप्राशवाद घालूं आमेन वसून या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार Jesus, tu ye, amcha kazat rauk ye. Somya Jesus, tu ye, amcha kazat rauk ye. Bapa korso te fonai loy, amche sarko mone saloy. Sasnam tuche yo so zale Amche mode bedat koche Somya Jesu ye tu ye Amche akar